कपुचिन ह्या जागांनी सलोवच्या हप्ताळ्या कार्यक्रमाक आसलें आसा तशें कार्यक्रमाक तुमकां सर्व वीक्षकांक आमी प्रणाम पटयतां आनी बरो येवकार मागतां. माहेती विणे आमी नेणारी आमचें नेणारपण पयस करूंक माहेत भोव गरज. माहेत आसल्यार धैर्य लाभता. माहेत आसल्यार आमची कामां सुलभ जातात. माहेत आमच्या हक्का विशांत, माहेत सरकारी योजना विशांत आनी सरकारान दिवच्या सवलत्या विशांत आमकां भोव गरजेची. आधार कार्ड, पान कार्ड, रेशन कार्ड, हेल्थ कार्ड, आयुष्मान कार्ड, वोटर आय.डी. अशें सबार संगती विशांत आमची माहेत उणें म्हळ्यार सूख जायना. ह्या दिशेन आज आमी उलोवचो विशय सरकारी सवलत्यो घरा बागलाक. आमचे मजगत हांगासर आसा माहेत वांटून घेवंक, सवालांक जापे दिवंक मानेस्त रोशन मास्करेनस. रोशन मास्करेनस एक RTI एक्टिविस्ट म्हळ्यार क्रियावादी. रायट टू इन्फॉर्मेशन माहेत घेवच्या हक्का विशांत क्रियावादी जावन क्रियाळ जावन वावर करचो. जनसेवा केंद्र, सेवा सिंधू, हेल्पलायन मँगलोर, CSC म्हळ्यार कॉमन सर्वीस सेंटर जावन ताची तो सेवा दिवन आसा. एक विलेज लेवल ऑन्ट्रप्रेन्योर जावन लोकांक सबार समस्या आसतात. सादारण नागरीक ताचे ते येवन सेवा घेवन आसा. तांच्या समस्यांक परिहार लाभता. असलो मानेस्त आमच्या संगता आसा. मानेस्त रोशन मास्करेनस, तुमकां आमी ह्या कार्यक्रमाक बरो येवकार मागतां. RTI क्रियावादी जावन म्हळ्यार रायट टू इन्फॉर्मेशन माहेत घेवच्या हक्का विशांत तुम काम करून आसाय. कसले विशय हाच्या ह्या सब्जेक्टांत येतात? केदल आमी आमकां अन्याय जाता म्हणून भोगता तेदला त्या विशयांत आमी फायट करूंक बैसरता. आमकां अन्याय जाता आसा जाल्यार आमी फायट करूंक बैसरता. आमकां फायट करचें जाल्यार समा पेपर्साची गरज आसता. आमी खंयच्या विशयांत फायट करता तें आमकां फस्ट आमकां नॉलेज आसा तें आमकां दुसऱ्या तांच्या ऑफिसर्सांक, ताच्या वयल्या लेवलाच्या ऑफिसर्सांक फॉरवर्ड करूंक नाजाल्यार कोण न्याय मंडळीक फॉरवर्ड करूंक आमकां तांकां माहिती दिवची जाल्यार तांकां क्लियर कट विशय पळयत जाल्यार ते डॉक्युमेंट्स आमकां ताचे भितरले डॉक्युमेंट्स आमकां जाय पडटात. कोर्टाक जावन ती आमकां पावीत करचें जाल्यार ते जायचे पडटात. तें पावीत करचें जाल्यार आमकां ते RTIंतान आमी माहेत जोडयेत. ते भितरले फायल्स काडचे. तशें ते भितरले फायल काडचे जाल्यार आमकां सीदा आमकां एकत्र बगलेन आमी विचारल्यार आमी दिनात ती. मात्र अशें आमी ते RTI मुखांतर आमी तें ताका इन्फॉर्मेशन रायट टू इन्फॉर्मेशनांत एक स्टेजस आसात. फस्ट एप्लिकेशन, देन एप्लिकेशन लेवलांत आमकां 30 डेजा भितर आमकां तें इन्फॉर्मेशन आमच्या हाताक पावतात. ताच्या पयलेंत पावयेत, मात्र ताचें लिमीट ऑफ डेज 30 डेज. 30 डेजा भितर आमकां पावल्या उपरांत ते डॉक्युमेंट्स आमकां मेळ्ळ्या उपरांत आमी फायटाच्या त्या एका स्टेजीक पावता. ते पावल्या उपरांत आमी ताचे स्टेजस टेक ऑन जाता. आमकां फस्ट इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार तें तशें ते RTI आमकां रायट टू इन्फॉर्मेशन गव्हर्मेंटान आमकां एक हाताक एक आयुध दिल्ले बरी, नाजाल्यार एक वर्क आमकां एक हातेर दिल्ले बरी RTI. आतां रायट टू इन्फॉर्मेशन हे एक आमचें हक्क. आतां लोकांनी खंयच्या विशयांत खंय वचून ती माहेत घेवची. आतां तुवें सांगलें 30 डेजा भितर म्हणून, पूण खंय म्हणी वचाचें न्ही गे. आतां एका लोकांक खंय वचाचें म्हणून गुर्तुना. म्हाका माहेत जाय पूण म्हाका कळीत ना, पूण हांवें खंय वचोंक जाय. आतां खंयच्याय ऑफिसाक आमी पांय दवरचें म्हणना. खंयच्याय ऑफिसाक आमी पांय दवरचें म्हणना. काळें करून सांगल्यार आतां गव्हर्नन्साचें वर्क जावन आसा. कशें सांगल्यार सक्कडी घरा बगलेक
घरांतच आमी वर्क करियेत ताका सगळी एक वेबसायट्स आसात KIC कर्नाटका इन्फॉर्मेशन कमिशनाचे एक वेबसायट आसा तशेंच हर एकाचे आतां कापुजीन तुमचेंय एक वेबसायट आसा तुमच्यांत एक ईमेल आसा ID आसा हर एका विशयान तशेंच गव्हर्मेंटाच्या हर एका सर्विसांत तांचे ग्रीवियन्स सेक्शन्स आसात ग्रीवियन्स सेक्शनाक आमी ईमेल करियेत असलो ग्रीवियन्स सेक्शन तांचे फस्ट आतां RTI जाल्यार आमचे जाल्यार रायट टू इन्फॉर्मेशनाचे KICचे वेबसायट आसा तांतू एप्लिकेशन्स म्हणून फॉरवर्ड करूंक आसा त्या एप्लिकेशन आमी ऑनलायनूच फिलअप करून आमी ताका फीज बांदूंक आसा ते ऑनलायनूच कट जाता 10 रुपीज ताचे फीज आसचे ते APLाच्यांक मात्र एबव पॉवर्टी लेवल आसा तांकां 10 रुपीसाची फीज तांकां कट जाता बिलो पॉवर्टी लेवलाच्या तांकां फीजच ना नो फीज तांणी फीज नासतना तांकां एप्लाय करियेत त्या 10 रुपीसाचे फीज मेशेनी आमकां कितलेंय ते तातूंत जोडचे आमचे ग्रीवियन्स आमचे काले हें आसा संबंदीत आमकां सोल्युशन जायचे आमी तांकां जोडून काडयेत कुडलेत आमच्या घरा आमी तांणी तांकां अपील केल्ले उपरांत विदीन 30 डेजा भितर आमच्या घरा बागलेकच डॉक्युमेंट्स येवन पावतात बाय पोस्ट पावतात रजिस्टर्ड पोस्टान पावतात म्हळ्यार आमी खंयचे समस्या सांगल्यार तुवें ग्रीवियन्स म्हूण शब्द उपयोग केलोय कसली दुरां असल्यार ह्या समस्या आमकां दुरां असल्यार आमी थंय दुरां घालूंक जायना RTIंत दुरां घालूंक जायना RTIंत आमी खंयचीय जाल्यार इन्फॉर्मेशन काडून घेता आमी एक आतां एग्जाम्पल तुमकां सांगचें जाल्यार एक रोड कन्स्ट्रक्शन जाता आसा त्या रोड कन्स्ट्रक्शनांत आमकां दिसता ते ताका कितल्याक बिड्ड जालें ताचें बिड कितले ताचें हें वर्क थिकनेस ऑफ द रोड एवरीथींग आसा न्ही तातूंत आमी जोडयेत कितल्या कॉन्ट्रॅक्ट जालें कितलें हें जालें आतां बिल्डींग आमच्या घरा बागल्याक एक बिल्डींग जाता आसा तें आमच्या घराच्या लगीत येवन पाके ताचे आमच्या वयर येता आसा ताचे पाके जावन दी ताचें हें जावन दी आमकां अडकळ जावचें बरी जाता आसा अडकळ जावचें बरी खंयचेंय हें आसना सिस्टम आसना नगराभिवृद्धी म्हूण आसता सिटी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणून आसा ते आतां मुडा मँगलोर अर्बन डेव्हलपमेंट अथॉरिटी म्हणून आसा मँगलोर अर्बन डेव्हलप अथॉरिटींत कशें वर्क करता सांगल्यार तांची एक सिस्टम आसा ते एका बिल्डिंगांतल्यान आनी एका बिल्डिंगाक कितले पयस आसाचे तांच्या कंपाउंडा भितर कितले पयस तांणी बिल्डींग बांदची तांच्या कंपाउंडाच्या भितर कितले बिल्डींग रुंदायत आनी कितले पर्संटेज वायज बिल्डींग बांदची तशें त्या प्रमाणे तांणी बिल्डींग हें करूंक आसा क्रिएट करूंक आसा तें तांणी समाकट्ट आमकां दिसनातल्यार तांणी रुल्स एंड रेग्युलेशन फॉलो करून आमकां भोगलारी नासल्यार तांकां आमचे कडेन येवयेत तांणी ताचे प्लॅन आमचे कडेन जे म्हणना तांणी घरा भितर तांणी एप्लाय करियेत ते प्लॅन तांकां सगळें घरचे त्या बिल्डिंगाचे सगळे प्लॅन धरले सुरवातान धरले अखेर वचून सँक्शनींग ऑथॉरिटी तांकां हें दिल्लें वचून तांकां फायल तांच्या घरा येवन पावता हेल्पलायन मँगलोर आसा मागीर जनसेवा केंद्र आसा मागीर सेवा सिंधू हें पुरा कशें काम करता हेल्पलायन सर्विसीस गव्हर्मेंटाची एक आमी प्रोग्राम्स आमी जनांक पावोवचे आसले एक आमचे एक ऑफिस सांगेत त्या आमच्या ऑफिसांत आमचे ऑफिस म्हणून सांगचें न्ही कॉमन सर्वीस सेंटर एकान हांवें विलेज लेवल एंटरप्रेन्युअर जावन वर्क केल्ल्यान एक ऑफिस काडून वेवहार करता आसा वेवहार जाल्यार जनां कडेन एक संबंद दवरून आसा ताका एक स्टेज जायची त्या देखून हांवें एक ऑफिस हें केलां त्या ऑफिसांत सडाव जावन हेल्पलायन बोर्ड घाला काडले म्हळ्यार जनांचे काले प्रॉब्लम्स येवं दी मात्र मेन जावन म्हजें वर्क कॉमन सर्वीस सेंटरान विलेज लेवल एंटरप्रेन्युअर जावन वर्क करचें तातूंत सबार प्रोग्राम्स आसात वास्ट इट इज CSCंत खंयचे कितले प्रोग्राम्स आसा इवन RTI समेत इन्क्लूड जावन आसा हर एक इवन लायसन्स ट्रेड लायसन्स जावन दी हर एक खंयचेंय जावन दी तें गव्हर्मेंट आतां हें जावन आसा खंयचे गव्हर्नन्सा मुखांतर पावीत जावचें बरी आसा टॅक्स बंदचे समेत इजी जावन आसा हर एक थिंग्स आसा न्ही आमी ऑफिस त्या ऑफिसाक वचचें म्हणना ऑफिसा घरांत करचें तसलें विधान थंय CSCंत स्टेज करून दवरलां थंय आमी जनांक थोड्यांक आतां आजकाल थोड्यांक हें माहीत ना
कंप्युटरांत वर्क करी जे थोड्यांक डिफिशियन्सी आसा थोड्यांक हें आसा थोड्यांक तितलें कॉन्फिडन्स ना तांणी आमचे कडेन येतात आमी तांकां गायडन्स करता नाजाल्यार तांच्या तर्फेन आमी तें तांकां सवलत्यो तांच्या हाताक पावचे बरी करता. वय आतां हाच्या सकयल जनसेवा केंद्रां जावन दी सेवा सिंधू जावन दी आतां हेल्पलायन सर्विसीस विशय साबार आसात म्हळें पूण खंयचे विशय घेवन एक सादारण नागरीक एक सिटीजन तुजे थंय येता. दाखलो दिवचे जाल्यार प्रायवंतांची आतां घरांत बिलो पॉवर्टी लेवल जण आसतात तांच्या घरा तांकां तांदूळ मेळना थोडे तांचे थंब आतां एग्जाम्पल तुमकां BPLांत कळ्ळें जाता आसा जाल्यार आतां थंब आधार ऑथेंटिफिकेशन जायनासतना तांकां तांदूळ मेळना गव्हर्मेंटाची आतां रेशन कार्ड धरचें जाल्यार तांदूळ मेळना त्या तांणी काळें करतात तांणी आमचे कडेन येतात थंब दवरून तांचें आधार ऑथेंटिफिकेशन करतात तेन्ना तांकां एक न्यू एक रेशन कार्डाचे नंबर क्रिएट जाता. पयले MNG म्हूण आसता असलें आतां नंबर्स एक 11 डिजिटाचे नंबर क्रिएट जाता ते नंबर तांणी तांचे आधार तांचें रेशन कार्ड फुलफील जाता ताचें फुलफील जाल्ल्या उपरांत तांकां तांचे तांदूळ धरले तांकां सवलत्यो ते गव्हर्मेंटाची सवलत एक बेजीक निड्स तांकां तशें जातात तशें मस्त समस्या तांतू काउंटेबल तांतू आतां प्रॉविडंट फंड आतां थोडी प्रॉविडंट फंड EPF म्हूण सांगतात प्रॉविडंट फंडांत तांकां पयशे आसतात तांकां काडूंक वचना कामाक येतात तांकां गव्हर्मेंट एम्प्लॉयीतान शेअर आसता एम्प्लॉयरांनी शेअर आसता तशें तांकां पयशे काडूंक वचना ते काडूंक वचना म्हळ्यार आधार आनी पॅन ताका भितर वचत तशें EPFच्या पोर्टलाचे भितर तांच्या युनिवर्सल कोड हे आसता UAN नंबर युनिवर्सल तांतू ते नंबर ताचे लॉगीन जावन ताका हें करचें फीड करचें तांतू फीड करून बँकींग सेक्टर बँकिंगाचे नंबर अकावंट नंबर तांणी धरलें एवरीथींग फीड केल्या उपरांत तांकां ते पयशे तांकां काडूंक जातात ते काडचे तांकां विधान तांकां गोत आसना जाल्यार तें तांकां न्यू सेगमेंट जणांक तें न्यू सेगमेंट तांचे कामाचें नॉलेज आसूंक पुरो तांकां मात्र UANचे तांकां UANचे EPFन पयशे कशे काडचे म्हूण गोत आसना तांणी आमचे कडेन येतात आमी आमचे कडेन येतना तांणी आमी तांकां ते पयशे तांच्या अकावंटाक पडचे बरी करता. UAN EPFांत घर मनशाक जावन दी तांकां पयशे मेळटात. कोवीड आतां कोविडाचे रिलीफांत 75% ऑफ दी अमावंट EPFन स्टोर जाल्ले 75% ऑर द 3 months सॅलरी तांकां ते क्रेडीट जातात मात्र तांतू EPFन असल्या अमावंटाच्या वयर मात्र एक्स्ट्रा 3 months तांकां मेळना. तुवें आतां विवर दितना BPL कार्डा विशयान सांगलें BPL कार्ड आसा APL कार्ड आसा हाचे भितरलो व्यत्यास डिफरन्स कसो जालें. एबोव पॉवर्टी लिमीट पॉवर्टी लेवल सांगतात एबोव पॉवर्टी लेवलाक APL सांगतात बिलो पॉवर्टी लेवलाक BPL सांगतात. एबोव पॉवर्टी लेवलांत काय जाता जाल्यार तांकां पयशांची एबोव ती पॉवर्टीच्या वयर आसात तांकां गव्हर्मेंटान एक रेशन कार्ड जावन आसा एक डॉक्युमेंट रितीन मात्र तांकां हें दिता आसत सोडून आनी लिमिटेड 10 kg 15 kg म्हणून तांकां तांदूळ 5 kg एक सिंगल पर्सन एका रेशन कार्डांत आसल्यार ताका 5 kg म्हणून तांकां तांदूळ गव्हर्मेंटान दितात मात्र चार्जस वायज मात्र तांदूळ जावन ती हें दितात. बेलो पॉवर्टी लेवलाक ॲट प्रेझेंट पयशे काणगिनात 15 kg एका पर्सनाक 7 kg म्हणून दितात एका पर्सनाक 7 kg. बिलो पॉवर्टी लेवलाच्यांक आयुष्मान कार्ड म्हणून गव्हर्मेंटान हाडलां. आयुष्मान कार्डांत तांकां BPLाच्यांक 5 लाखां म्हणून तांकां सवलत्यो 5 लाखां म्हणून इन्शुरन्स गव्हर्मेंटाचें इन्शुरन्स आसा तांकां मेडिकलाचें खंयचें एक्सपेंडिचर ते तांकां 5 लाखां पासून कवरेज येता. हॉस्पिटलांत कितले बिल जाल्यार एक तुमकां गोत आसा हॉस्पिटलाचे कितले कॉस्ट येता काही म्हणे एडमीट जाल्यार काळे म्हणे व्हडले सिवियर काळे म्हणे केसीस जाल्यार एक्सिडेंट जाल्यार तांकां ती बिलो पॉवर्टी लेवल जाल्यार तांकां ऑलरेडी इन्शुरन्स हेल्थ इन्शुरन्स करचें एक योजना आसना. ह्या BPL कार्डांत आयुष्मान कार्डाक ऑटोमॅटीक जावन तांकां एनरोल जातात ऑटो लेवल मात्र तांकां एक आयुष्मान कार्ड म्हूण दितात
कार्ड काले दिता जाल्यार आमी एक इन्शुरन्स म्हणून एक तांकां बघचे बरी मात तांकां आयुष्मान कार्डच करचें म्हणना तें एप्लाय जाय जाल्यार थंय गेल्ले कुडले ते आयुष्मान ऑन द स्पॉट करून दितात मात तांकां एक कळा जे म्हणून हांव एक BPL कार्डान म्हाका 5 लाखाचें एक आयोजन आसा म्हणल्यार कारणा खातीर तांकां एक हें दितात कार्ड एक क्रिएट करून दितात ताका सांगतात आयुष्मान कार्ड त्या तांतू 5 लाखां पसून तांकां कवरेज जाता त्या आतां आयुष्मान कार्ड म्हणटाना इट्स लायक इन्शुरन्स आसल्या प्रमाण आतां हे 5 लाख आतां जर तर एका घराक एक कार्ड गी या इंडिविज्युअली ते आयुष्मान कार्ड करियत गी हर एकल्यान वैयक्तीक जावन आमगेर आतां घरा 5 जाणां आसा जाल्यार 5 जाणांक ते आयुष्मान कार्ड करियत गी 5 जाणांनी आयुष्मान कार्ड करीचे ते 5 जाणांनी आयुष्मान कार्ड करचे म्हणून तर ना मात्र 5 जाणांनी तांतू त्या रेशन कार्डांत एंट्री आसायची आधार लेवल ऑथेंटिफिकेशन आसा हांवें फर्स्ट सांगलें तुमकां आधार ऑथेंटिफिकेशन करचें म्हणून रेशन कार्डान तें केल्यार मात तें ऑटोमॅटीक जावन ते 5 जाणां वेबसायट तांच्या सर्वराचे भितर रिकतात त्या रेशन कार्डाच्या सर्वरा भितर रिकतात आनी ऑथेंटिफिकेशन जाल्ले तांचें सेट जाता जाल्यार ती 5 जाणां ह्या एका सेगमेंटाक रिगले बरी जाली केंच्याक आयुष्मान रेशन कार्डाचे सेगमेंट ऑटोमॅटीक जावन ते सगळे लिंक्ड आधार रेशन कार्ड आनी आयुष्मान ते तिनी एक संबंधीत जावन आसा त्या तिनी सेक्टराक ती एक मेन जावन जाय दिसलें मनशाक आधार कार्ड ताचे उपरांत रेशन कार्डांत ते BPL जाल्यार ती तिनी APL जावन ती APL 1.5 लाखां पसून मात्र आसा प्रॉफिट न्ही इन्शुरन्स 1.5 लाख म्हणल्यार 5 लाखाचें बिल जाल्यार 1.5 लाखां पसून तांकां कवरेज आसा 30% ऑफ दी हें कवरेज आसा BPLांक तशें न्ही 100% कवरेज आसा आउटसायड केंचे वखदां सोड न्हू उरलें सर्जरी अदर थिंग्स पूर 100% कवरेज आसा 5 लाख केंची सर्जरीक एक कॉस्ट जालें एक 2 लाख पसून कॉस्ट जालें केंचे म्हणजे सर्जरीक तांकां 2 लाखां पसून तांकां कवरेज मेळटा आतां आयुष्मान कार्डा विशयांत आमी मस्त आयकून आसा आनी ती सगळ्यांनी करजे म्हणलें एक लोकांचे म्हणल्यार लोकांक पावजे म्हणलें एक आसा पूण ह्या लोकांनी तितले कितें एक आसक्त कितें घेनात लोक घेतात गी आसक्त लोकांक उणें आसा आसक्त काल्याक लोकांक उणें आसा म्हळ्यार एक जावन गोवोरमेंटाचे वयर विश्वास चड ना लोकांक गोवोरमेंटाचे सवलतीच्या विशयान जावन दी गोवोरमेंटाच्या हॉस्पिटला विशयान जावन दी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल वेनलॉक हॉस्पिटल सांगतना गव्हर्मेंट जणांनी फाटी सरतात ताचे क्वॉलिटी ऑफ हें काळेक उणें जालां जावन तांकां तांणी सडाव जावन गव्हर्मेंटाच्या हॉस्पिटलाक पायत दवरनात सडाव जावन आमी क्रिस्तांव जावन दी हिंदू चड मस्त जाण आसात ती सडाव जावन गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाक सडाव जावन दवरना हें स्टेज अशेंत डेवलॉप जाल्यार ताची क्वॉलिटी आनी कितें देंवता आसून न्हू वयर येना त्या गव्हर्मेंटाच्या हॉस्पिटलाची गव्हर्मेंटांनी काळें करता म्हणल्यार ह्या उद्देशान येनात आनी वर्क करनात जनांक निडी पर्सन्सांक हे फेसिलिटी पावना म्हणून गोत्ता आसल्यान त्या हे सेगमेंट आयुष्मान म्हणलें एक सेगमेंट हाडलां आयुष्मान जनांक BPL आतां BPL बिलो पॉवर्टी लेवलच्या मनशांक काही कर्ज नासतना तांकां तांचे हेल्थाचे केअर मेळाचे म्हणून तांणी हें एक आयुष्मान कार्ड म्हणून हाडलां ह्या आयुष्मान कार्डांतल्यान तांणी बरें जोडयेत तांणी खंयचे बरें जोडयेत म्हणून प्रॉब्लम्सांक सोल्युशन थंय मेळटा काही पयशे नासतना तांणी तांची चिकित्सा मेळटा आतां हें कार्ड आसल्यार प्रायवेट हॉस्पिटलांत ती चिकित्सा मेळटा की न्ही खाली गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत मात्र प्रायवेट हॉस्पिटलांत ती मेळटा मात्र आमी फस्ट खंयचे आतां पेशंट फस्ट ऑफ ऑल विजीट जायचे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत बेड फुल्ल आसात थंय ऑर प्लस थंय सर्विसीस त्या प्रोवायडेड सर्विसीस वेनलॉक हॉस्पिटलांत थोडी नात न्यूरो जावन दी हार्टाचे हे जावन दी हार्ट सर्जरी जावन दी थोडे केसीस ती हँडल करनात ती आनी बोन सर्जरी जावन दी बोन थोडे सिवियर बोन सर्जरी जावन दी ते हें करनात ते जाल्यार तांकां हें करून दितात पुश करून दितात खंय प्रायवेट सेक्टराक प्रायवेट बरोवन दितात ती ताका म्हणून त्या हॉस्पिटलाक गेल्यार
थंय कुडले थंय डायवर्शन करून सोडटा तांचे ॲम्ब्युलन्स 108 तांकां दुसऱ्या प्रायवेट हॉस्पिटलाक आपण व्हरून पावयतात थंय तांची ट्रिटमेंट जाता मात तांकां बिल दिवंक ना बिल दिवंक ना तशें गेल्यार मात्र आमकां बिल दिवंक ना डायरेक्ट एमर्जन्सी केसाक खंय म्हणजे आतां एक्सिडेंट जाले एक्सिडेंट जाल्यार खंय म्हणजे रोडार एक्सिडेंट जाले तो ताका खंयी जाल्यार सेसियेत खंयच्याय लागशिल्ल्या हॉस्पिटलाक एमर्जन्सी केस ते जाल्यार एमर्जन्सी केसीन तांकां ह्या BPLच्या आयुष्मान सेगमेंटाक एनरोल करीत खंय तशें तांत ते जाल्यार हें जायना हें वेनलॉक हॉस्पिटलाक तोसाजी थंय तांत बैरेजे म्हणून हें जायना ते तांणी डिसायड करतात ताचे सिवियरनेस पळोवन तांणी डिसायड करतात आतां कार्डां मस्त नमुन्याची कार्डां आसात आमकां आधार कार्ड गरजेचें ताच्या उपरांत पान कार्ड आसा रेशन कार्ड मागीर आतां हेल्थ कार्ड ड्रायव्हिंग लायसन्स पासपोर्ट वोटर कार्ड वोटर ID अशें म्हणटा आसतना हाचें महत्व कसलें आतां आधार कार्ड वय आमकां जाय जें म्हणून ना आतां पान कार्ड असल्याचें आतां थोडे फावटी सांगतात आधार कार्ड आनी पान कार्ड तुवें लिंक करूंक जाय अले पुरा समस्या अले पुरा येता एक सवाल येता कित्याक कोण ना म्हणल्यार एक सवाल येता हें पुरा कित्याक करचें हाचें महत्व कसलें सगळ्याचें खंयचेय दस्तावेज जावन दी खंयचेय डॉक्युमेंट जावन दी आमकां ही नांवां मात्र गोत्ता आसा पान कार्ड तें मात्र गोत्ता पूण ताचे विशयान चडीत माहीत गोत्तना पासपोर्ट जावन दी खंयचेय जावन दी पासपोर्ट पूण ताचें कसलें महत्व इम्पॉर्टन्स कसलें खंयचेय डॉक्युमेंट जावन दी डॉक्युमेंट्स गरजत हर एका विशयान डॉक्युमेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल डॉक्युमेंट्स नासतना एक नेक्स्ट स्टेजाक वचचे जाल्यार घरांतल्यान भायर वचचे जाल्यार आमकां व्हेकल जायचें पडटा व्हेकलान ड्रायव्हिंग लायसन्स जायचें पडटा ड्रायव्हिंग लायसन्स नासतना तें RTO सेगमेंट रोड ट्रान्सपोर्ट अशें ऑर्गनायझेशन रोड ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी RTO ऑथॉरिटी ऑफिसर एक्चुअली RTO रोड ट्रान्सपोर्ट ऑफिसर ऑथॉरिटी आसा ताका त्या ऑथॉरिटीच्या अंडर आमकां ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळटा ड्रायव्हिंग लायसन्स जाय जाल्यार आधार कार्ड जायचें ताका मार्क्स कार्ड 10th मार्क्स कार्ड आसल्यार जायचें ऑर 10th मार्क्स कार्ड नासल्यार बर्थ सर्टिफिकेट जायचें बर्थ सर्टिफिकेट जाय जाल्यार आमचे बर्थ एनरोलमेंट आसचें थंय खंयच्यान तर बर्थ सर्टिफिकेट मेळटा तशें हर एक डॉक्युमेंट्स ताचें म्हत्व आसा ड्रायव्हिंग लायसन्स जाय जाल्यार आधार कार्ड जाय जें सांगलें हांवें आधार कार्ड जाय जाल्यार आधार कार्डाक करूंक वचचें आधार कार्ड करूंक गेल्यार आधार कार्ड मेळटा आधार कार्ड मेळ्ळ्या उपरांत वोटर कार्ड म्हणून आमी सांगता तें नेक्स्ट आमचें वोटर कार्ड मेळ्ळा जाल्यार रेशन कार्ड जायचें आधार कार्ड आनी रेशन कार्ड तशें कार्ड वयर कार्ड आसातच आमकां एक नातल्यार एक मस्त तुमी सांगतात मस्त कार्डां जालीं वय हांव सांगता मस्त कार्डां जालीं मात्र गोवोरमेंटान मस्तू कार्डां जालीं म्हणून ती शॉर्ट करता आसात आतां कार्डां उणें करूंक ट्राय करता आसात आतां त्या कार्डाच्या विशयान उणें करच्या बदलाक तांणी डिजी लॉकर म्हणून आतां एक स्टार्टींग केलां ह्या डिजी लॉकरान काय जाता म्हळ्यार तुमचे हर एक कार्डां ताच्या भितर बसतात पॅन कार्ड जावन दी DL जावन दी आधार जावन दी ड्रायव्हिंग लायसन्स जावन दी एवरीथींग इवन पासपोर्ट समेत ताचे भितर बसता एक डिजी लॉकर म्हणलें एक वेबसायट एक सायट आसा ताच्या भितर ते येवन बसता मागीर आमकां एक सगळीं कार्डां आमी पर्सान दवरून भोंवचें म्हणना बॅगान दवरून भोंवचें म्हणना ऑफिसाक येताना बॅगान दवरून भोंवचें म्हणना ह्या डिजी लॉकरांत आमी दाखय ऑफिसरांक पुलिसांक खंयच्याय ऑथॉरिटीच्या मनशांक ह्या डिजी लॉकरांत दाखयल्यार जालें ओपन केल्यार जालें तें सगळें कार्ड आमचे भितर ताचे भितर आसतात प्रोवायडेड नांव डेट ऑफ बर्थ मॅच जायची तर ऑटोमॅटीक जावन त्या डिजी लॉकरा भितर सिंक जातात आनी हर एक कार्ड ताचे भितर आसता डॉक्युमेंट समेत ताचे भितर सिंक जावन आसता आमचे घरचे आमचे लँड डॉक्युमेंट जावन दी तें समेत आमचे तांचे भितर सिंक करियेत जनन प्रमाणपत्र मरण प्रमाणपत्र हें पुरातन भोव गरजेचें जर तर एका कुटुंबान कोणी एकलो मरण पावल्या उपरांत म्हळ्यार तो मरण पावला म्हणून एक सर्टिफिकेट आतां भोव गरजेची आनी ह्या लोकांक सादारण लोकांक हाच्या विशयान चड माहीत ना आतां ही प्रमाणपत्रां मरण प्रमाणपत्रां आपणावचें जाल्यार कशें घरच्यांनी मरण प्रमाणपत्र एक मनीस सरल्या उपरांत हॉस्पिटलांत जावन दी हॉस्पिटलांत सरल्यार ते ऑटोमॅटीक जावन
त्या सरल्या आतां सिटीन सरला रे तो हॉस्पिटलां सिटीच्या लेवलाचे हॉस्पिटलान सरला रे ते ऑटोमॅटीक जावन ते महानगरपालिकेक एंट्री जावंक येता तांचे डेथ आनी बर्थ आनी डेथ रजिस्ट्री आसता ते रजिस्ट्री विदीन 2 डेजांत 3 डेजांत तांणी ते हर एक तांचे रिपोर्ट तांकां धाडूंक आसा महानगरपालिकेंत 3 डेज 7 डेजा भितर तांणी एकलो मुडी सरलो ताचे कुटुंबाचे आनी वचून महानगरपालिकेंत 7 डेजा भितर तांणी तांचे खाणगी येता 7 डेजा भितर तो खाणेचें म्हणना जाय जाल्यार तांचे 1 वर्स जावन दी नो प्रॉब्लम मात्र एंट्री थंय आसता एंट्री आसता नांव तान धरलें हर एक तांचे एंट्री थंय आसता 1 मंथान ती खाणगी येता काही तोंदरे ना 1 वर्सांनी खाणगी येता तोंदरे ना मात तांकां बस डेथ सर्टिफिकेट थंय तांचे हाजर तांचे एंट्री जावन आसता तर तांणी खाली एप्लिकेशन दिवचें काणगोवचें एप्लिकेशन आजकाल एप्लिकेशन दिचें म्हणना तुमी तुमकां सांगलें हार्ड कॉपी एप्लिकेशन दिचें म्हणना आमचें सिस्टम जावन आसा आमचें हांवें वर्क करचें जावन आसा ई गव्हर्नन्स म्हळ्यार सकडी इलेक्ट्रॉनिक जावन आमी एप्लाय करचें बर्थ सर्टिफिकेट इलेक्ट्रॉनिक जावन वर्क करचें आपणावचें आतां मँगलोरांत तसलें प्रोविजन ना इलेक्ट्रॉनिक मँगलोर महानगरपालिकेंत ट्रेड लायसन्स इलेक्ट्रॉनिक जावन काणगोवचें ऑप्शन आसा टॅक्स बंदचे इलेक्ट्रॉनिक जावन बंद येत तशें थोडे इलेक्ट्रॉनिक जावन जाता आसत मात्र ही बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट पुरो आसा न्ही इलेक्ट्रॉनिक जावन काणगोवचें आतां आनी जाता आसा मुखल्यान जावंक पुरो सद्या जावं टॅक्सा विशयान तुवें सांगलें टॅक्स आमी हर एक वस्तूक टॅक्स बांदता आतां रोड टॅक्स म्हणून थंय टोल गेट आनी आसात आनी आतां एक फास्ट टॅग म्हणलें एक आनी एक विधान आयलां हाचे विशयान इल्लें मस्त कन्फ्युजन हांव बघता म्हाका आमकांच जाल्लें प्रमाणे फास्ट टॅग गेले आमी इतले कितले 400 केले दिवन फस्ट एंट्री फास्ट जातानांत ते पयशे उसळ्ळे अशें कशें कित्याक घडटा एक फास्टॅग म्हळ्यार कित्याचो एक उपयोग ते कन्फ्युजन काल्याक मागीर आतां पोरूच एक सांगलें जानेवारी केलें 1 तारखे भितर म्हणून आतां परतून पोस्टपोन केलें 31 मार्च म्हणून सांगलें हें पुराय काय कित्याक अशें जनांक एक टार्गेट दिवन आसता तेचे भितर ती एंट्री जायची ह्या विशयाक एंट्री ह्या संगती 9 हाच्या पयलीं मस्त डेट्स दिल्यात हांव फास्टॅगांत इक्वीट हांवें फास्टॅग गेल्लें लॉंग बॅक अरावंड 2017 फास्टॅग घालां हांवें म्हज्या गाडयेक हांव फास्टॅगांत आमचें तें वर्क ई गव्हर्नन्स वर्क आसलें न्हू 2017 घावन सोडलां तें जालां इक्विटास म्हणल्यार हांवें फास्टॅग गेल्लें इक्विटास बँकाचें बॉम्बेचें बँक तें ताचें फास्टॅग आमचे CSCन मेळटा आसलें CSCन SBIचेंय मेळटा हर एक बँकाचें फास्टॅग आमचे हातूंत सोल्युशन आसा फास्टॅग जावन आसा पयशे गव्हर्मेंटाक लूप होल जायलो मेन जावन गव्हर्मेंटाचे उद्देश काय आसा सांगल्यार पयशे लोकांनी तांचे रोडांत कॉन्ट्रॅक्टर्स रोड कॉन्ट्रॅक्टांतले रोड बिड्डर्स कोण आसता ते टॉलवाचे कोण बिड्ड करून ऑथॉरिटीकान काणयता तो पयशे कलेक्शन करचे तेय लूप होल जाय नजो गव्हर्मेंटाक डायरेक्ट पयशे येजे नातल्यार आनी NPCI नातल्यार हाका ताका सांगतात रोड ट्रान्सपोर्ट NHAI सांगतात नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया तांकां डायरेक्ट जावन पयशे पावचे थंय तें डिस्ट्रिब्यूट जायचे तशें तांचे प्रोग्राम्स जावन आसा थंय पयशे खंयसा लूप होल जाय नजो गव्हर्मेंटाचे ते प्रोग्राम त्या प्रोग्रामा वायज तांणी हें फास्टॅग डेवलप केलां तांणी फॉरेनाच्या कंट्रीचे तांणी ऑब्जर्वेशन पळयलां असो करून त्या देखून ते हांगा इम्प्लिमेंट तांणी लॉंग बॅक आतां चिंतून आसात तांणी आतां त्या विशयान ती मस्त डीप गेल्या तांणी इम्प्लिमेंट करूंक फोर्स करता आसत नॉट फोर्स इम्प्लिमेंट करूंक तांणी चिंतलां इम्प्लिमेंट करता आसत हें इम्प्लिमेंट करता आसतना आमकां हें नवें सेगमेंट आमकां सगळे पब्लीक सांग नवें सेगमेंट हे नवे सेगमेंट कंपनीक थोडे नवे सेगमेंट आनी थोडे तांणी आनी रिफॉर्म जावन आसात रिसर्च करत आसात रिफॉर्म जावन आसा रिसर्च केलां रिफॉर्म जावन आसात एका जणांक मेन जावन माहीत ना हें कितल्याक एका कार्ड कितल्याक येता ताचें डेपॉजीट कितलें ताका एक्टिवेशन चार्ज कितलें आनी तातूंत कितले पयशे मिनिमम दवरचे आनी ताचे वयर
ते कितले कट जातात खंयचे टॉल बुतात येतना कितले जातात आमचे बॅलन्स मिनिमम बॅलन्स कितले आसाचे ताका एक ॲप आसा हर एका टॅगाक हर एका कंपनीच्या टॅगाक मोबायलांत प्ले स्टोरांत ॲप आसा ते ॲप फस्ट डावनलोड करचे ॲप आमचे मोबायल नंबर तान धरले आमी फस्ट रिजिस्टर जावचे वेहिकल नंबराक खंयचे एक फास्टॅग रिजिस्टर जावचे वेहिकल नंबराक ताचे वयर लॉग इन जावंक आमचे मोबायल नंबर आसता युजली आमचे मोबायल नंबर आसता मोबायल नंबर घडले कुडले आमकां कस्टमर आय डी तातूंत मेळटा कस्टमर आय डी मोबायल नंबर वेहिकल नंबर ह्या तिनांत एक आसल्या सुमार आमकां लॉग इन जावयात तांतू लॉग इन जाल्ले उपरांत आमकां तांतू कितले अमावंट आसा डेपॉझीट कितले अमावंट आसा ते आमकां दिसता आमकां आमी आतां हांगां बँगलोर आसाचे कितले टॉल बूट मेळटात लागीं एका काराक 300 रुपीज पासून कसं येता हांगा बँगलोर येताना पाटी येताना उणें करचो करूं 33 पाटी येयला रे ताचे 50% ऑफ दी कट जावचे येताना फूल वॅल्यूम कट जाता ते तांतू आमकां तितले मिनिमम तितले दवरला रे 300 रुपीज एक्स्ट्रा दवरला रे म्हणल्यार 200 रुपीज आमकां डेपॉझीट म्हण आसता थोडे बँकाचे 200 रुपीज डेपॉझीट आसा थोड्या बँकाचे 100 रुपीज डेपॉझीट आसा थोड्या बँकाचे 150 रुपीज डेपॉझीट आसा थोड्या बँकाचे डेपॉझीटच ना ते तसले बँक हे आसात कळ्ळें फास्टॅग आसात आतां एग्जाम्पल नॅशनल NHAI तांतू डेपॉझीट ना नो डेपॉझीट NHAIचे फास्टॅग आसा नो डेपॉझीट तांतू कितले फीड करतात पळय तितले कट जाता तांतू कट जाता हे कट जाल्ले वॉल्युम्स आसा न्हय ते आमी कट जावचे वॉल्युम्स डायरेक्ट जावन NHAIक फॉरवर्ड जाता थंय तें कट हर एकाक कट जातानाच ह्या टॉल बुतांत कट जाल्ले आमकांय मेसेज येता तांकां थंय फीड जावन आसता खंयचे NHAIक तांच्या ह्या टॉल बुतांत कट जालें थंय ते अमावंट त्या टॉल बुताच्या ऑथोरायज पर्सनच्या अकाउंटाक ते मागीर क्रेडीट जाता मागीर तांचे टायम लिमीट आसा तांणी ते तांकां उपयोग तांकां बिड्डाच्या लेखान तांकां उपयोग करूंक मेळटा आतां आनी एक प्रमुख विशय लोन आतां आजकाल एक काजार करूंक जावन दी एक जागो काणयोंक जावन दी खंयचे एक ल्हानशे वेवहार काणयोंक लोक लोन अशें येता पूण हे लोन काणयोंचे जाल्यार बँकांत कशें हाका एक कसली एक प्रक्रिया प्रोसेस कसलें आसा लोन सब्जेक्ट सांगल्यार आमकां फर्स्ट ऑफ ऑल खंयचे लोन गरज आसल्यार मात काणगोवचें गरजेक आतां एग्जाम्पल खाजार तुमी सांगलें खाजाराक लोन म्हण ना खाजाराक पर्सनल लोन म्हण दितात पर्सनल लोन खाजार म्हणल्यार सब्जेक्टाक पर्सनल लोन दिवचें पर्सनल लोन कोणाक दितात मेन जावन सिबील परफेक्ट आसल्यार ताका इनकम सोर्सेस करेक्ट आसल्यार मात्र ताका लोन काडूंक जाता इनकम सोर्सेस परफेक्ट आसा जाल्यार बँकाक कशें कळटा आमकां इनकम सोर्सेस आसात एक ताचे IT रिटर्न्स ताका बँकाच्या मॅनेजरांक तांणी विचारतात पर्सन आमी लोनाक येतना फर्स्ट जावन विचारचें इनकम टॅक्स तुमचे हाडा म्हणून 3 years इनकम टॅक्स हाडा ताचे रिपोर्ट पळोवन ती स्ट्रॅटजायज करतात हाका कितले लोन दिवयात म्हणून त्या इनकम IT रिटर्न्साच्या फायलांत आमकां तांतू क्लियरली मेन्शन जावन आसा कितें सांगल्यार तांतू कितले प्रॉफीट आनी कितले आमकां बॅलन्स उरता बिझनेस जावन दी नातल्यार तो फॉर्म 16 जॉबांत आसलो जाल्यार फॉर्म 16 दितात तांतू मेन्शन जावन आसता कितले ताका सॅलरी कटींग जावन कितले ताचे इन्शुरन्स जावन दी ताचे टॅक्सीस जावन दी कट जावन कितले प्रॉविडंट फंड जावन दी ते कट जावन कितले उरले ताका हे पयशे ताच्या अकाउंटाक पडटात तांतूंत 50% इज हे करतात कन्सिडर करनात पर्सनल एक्सपेंडिचर म्हण करतात एका पर्सनाक 10,000 म्हण पर्सनल एक्सपेंडिचरान दवरतात एका पर्सनाक ताच्या फॅमिलीच्या आतां एग्जाम्पल एक बायल भुरगीं घोव बायल आनी भुरगीं आसात म्हणजे ते जाल्यार तांच्या फॅमिलीक भुरग्यांक 5,000 लेखान दवरतात पर्सनल एक्सपेंडिचर मंथली आनी बायलेक 10,000 दवरतात 10,000 दवरतात तशें करून तांकां सॅक्टर करून कितले उरले एक 50,000 एका मनशाक सॅलरी आसा तर तांकां
तांतूंतल्यान उरले ते हांवें सांगले पळय अमावंट्स ते डिडक्ट करून उरले ताचे हे ताचे वयर तांकां EMI करून तांकां 5 लाख जाल्यार 5 लाख तातूंत डिफरेंशिएट करून तांकां लोनाचे संबंद दितात गव्हर्मेंट आतां तुमी ह्या विशय हे बँकींग सेक्टर जालें गव्हर्मेंट आतां काळें सवलत आसा म्हणल्यार मायनॉरिटीशांक इतले पसून पोर पसून 50,000 दिता आसले मायनॉरिटीशांक 50,000 गव्हर्मेंटाचे शादी भाग्य म्हूण आसता आसलें आतां तें गव्हर्मेंटान फंड ना म्हूण सांगून चडाव जावन आतां काळें करता ते शादी भाग्याक कोवीड केदां आतां सुरू जालां पळय तर आतां शादी भाग्याचें हें ऑप्शन रावयलां आनी मुखार स्टार्ट जावंक पुरो आनी मायनॉरिटी लेवलान तुमकां सांगचें जाल्यार मस्त लोन्स मायनॉरिटी लेवलान आसात बिझनेस सुरू करतना समेत थंय एप्रोच मायनॉरिटी ऑफिसांत जातले ऑफिसाक वचचें म्हणून हांवें सांगलें बरी गव्हर्नन्स डिपार्टमेंट मायनॉरिटी हे आसा वेलफेअर बोर्ड आसा त्या मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाक आमी लॉगीन जावयात थंयतान आमी आतां ऑनलायनूच प्रक्रिया जावन आसा एप्लिकेशन्स पुरो ऑनलायन घालयत आमी ताचे सवलत्यो आमी जोडयत एप्लिकेशन्स पुरो ऑनलायन घालूंक काही करतना आमच्या हर एक आसले CSC SPV सेंटर CSC कॉमन सर्वीस सेंटराचे गव्हर्नन्स सेंटरांत तुमी थंय गेला समेत आमकां जाता नाल्यार हेल्पलायन हर एक खंयचेय हेल्पलायन विलेज लेवल एंटरप्रेन्योराच्या हेल्पलायनांत वचयत तांणी एनरोल जावयत मायनॉरिटी विशयांत एक विशय आयिल्लो लोन म्हणून न्हय आतां मायनॉरिटी आमकां एक आमी क्रिस्तांव म्हणटाना आमी इल्ले नर्गता सरकाराचे सवलत्यो काणयोंगी कसले महेत कशें जोडोवंगी पूण मायनॉरिटीक सरकारांत सबार सवलत्यो आसात ह्या सवलत्यो विशीं आमकां कसले मायनॉरिटी जावन आमकां क्रिस्तांवांक एक कसले सवलत्यो मेळटा सरकारांत मायनॉरिटींत मस्त सवलती आसात खंडी जावन मस्त सवलती हांवें मायनॉरिटींत लोन काण गेलां हांवें 20 लाखां पसून लोन काण गेलां एका टायमार 20 लाख लोन काण गेलां तातूंत म्हाका फायदोय जाला फायदो म्हूण सांगल्यार फायदो म्हणून सांगचें न्ही म्हाका त्या टायमार फंड्स मेळ्ळे म्हाका उण्या इंट्रस्टाक मेळ्ळे हांव तुमकां म्हजें एग्जांपल सांगचें जाल्यार बँकांत हांवें वचचें जाल्यार कितलें म्हाका इंट्रस्ट घालता तें जालां 2012 ती हांवें 2010 काणयलें तें जाल्यार इंट्रस्ट रेट हाय आसले लोनाक बिझनेस लोनाक अरावंड 9.5% इंट्रस्ट आसले बिझनेस लोनाक 20 लाख कितले अमावंट सट्टा तितले रेट ऑफ इंट्रस्ट हाय मात्र हांवें 20 लाखान गेलें म्हाका एक्चुअली बँकांत हांवें एप्रोच जाल्यार अरावंड 10.25 पसून इंट्रस्ट पडटा आसले बिझनेसाक आतां उणें तेंत उणें जालां आतां इंट्रस्ट लेवल उणें जालां आतां फिक्सडाकी समेत कितले 6% 5.5% कितें केलां 6% बिलो 6% आतां फिक्सडाक पयले फिक्सडाक त्या टायमार अरावंड 7.5 पसून फिक्स्ड रेट ऑफ इंट्रस्ट दिता आसलें आतां तेंत 5.5 तान 6 दिलां गव्हर्मेंट RBI दिता आसा आतां त्याच्या प्रमाणे रेट ऑफ इंट्रस्ट लोनाचे रेट ऑफ इंट्रस्टूय उणें जाल्यात गव्हर्मेंट आतां बिझनेसाक 8.5 पसून इंट्रस्ट दिता आसत ही तेंत हांवें मायनॉरिटींत येता आसतना मायनॉरिटीचे मायनॉरिटी बँक न्ही तांणी मायनॉरिटीचे फंड्स आसात मायनॉरिटी बँक तेंचे हें आसात तांणी थंय आमकां लोन दितात अमावंट दितात हांवें सांगलें 20 lakhs कशें दितात आमी तांकां फर्स्ट ऑफ ऑल आमी खालें बिझनेस करता खंयचे वयर ते 20 लाख इन्वेस्ट करता ते तांकां दाखयचे प्रोजेक्ट करचे ते प्रोजेक्ट रिपोर्टांत आमकां ते पळोवन तो थंयसर मॅनेजर आसा ते फायल बँगलोराक येता हें करून प्रोवायडेड तांचें वेरिफिकेशन पुरो जाल्ले उपरांत आमकां सँक्शन करतात रेट ऑफ इंट्रस्ट कितलें 5% 5% रेट ऑफ इंट्रस्ट थंय कितले बांदचे पडटा आसले म्हाका त्या टायमार 10.25 हांगा कितल्याक मेळटा आसा समा अर्द्याक तातूंत ताचे वयर आमकां काही प्रोसेसींग चार्ज ना प्रोसेसींग काही चार्ज ना हें जावन आसा गव्हर्मेंटाचें मायनॉरिटीचे डेव्हलपमेंटाचें एक संबंदीत वर्क थोड्यांक काही प्रोजेक्ट रिपोर्ट दाखयचे म्हणून आतां एग्जांपल तुमकां सांगता एकलो वेहिकल काणूंक पयसरता आसा वेहिकल काणूंक ताचे पर्सनल युजाक न्ही तातूंत वेहिकलांत उद्योग करया येल्लो बोर्ड सांगतात येल्लो बोर्डाचे वेहिकल प्रायवेट टॅक्सी न्ही व्हायट बोर्ड येल्लो बोर्ड कमर्शियल वायज यूज करूंक ते जाल्यार ताका फंड्स मायनॉरिटी डिपार्टमेंटान हें करयत एक्वायर करयत तातूंत 2.5 लाखां पसून पयशे बांदूंक नात
आतां ते 3 लाख केल्यात. पयलीं हांव आसतना 2 लाख आसले. हांव मायनॉरिटींत म्हाका मायनॉरिटींत 20 लाख मेळ्ळे. ट्रान्सपोर्ट डिविजनांत हांगा टुरिझम डिपार्टमेंट म्हूण आसा तेंच्या मँगलोरांत टुरिझम बजेंत महानगरपालिकेच्या बोगलेक ते एक बिल्डींग आसा थंय टुरिझम डिपार्टमेंट आसा थंय तान म्हाका 2 लाखाची सवलत मेळ्ळे. ओके. आतां मायनॉरिटींत भुरग्यांच्या शिकपा खातीर ह्या दुबळ्यांच्या मेडिकल तांकां एक कुमोग जावन काही मेळटा गी? होय, खंडीत जावन मेळटा. आतां सुमार जाणां येतात एक हेल्प दिसान पूण तांकां सरकारांतावन तसली एक कुमोग मेळटा म्हणून कळीत ना. ते काही तांणी आतां पेरंट्सांनी जावं दी या पिडेस्तांनी जावं दी काही वचून एक रिक्वेस्ट करयत, विनंती करयत. मेडिकल हेल्प जाले आयुश्मानांतान मेडिकल हेल्प वयता. शिकपाक अनेक आयुश्मानांतान तुमकां अनेक विशय सांगूंक आसले जाल्यार आयुश्मानांतान थोड्यांक पयशे मेळूनात मेळूनात म्हणून सांगा. तांतूय एक ग्रीवियन्स सेक्शन आसा. तांतूय ग्रीवियन्स सेक्शन आसा. प्रायम मिनिस्टराचें हें आसा. CM चीफ मिनिस्टराचें रिलीफ फंड आसा. रिलीफ फंड ताका आमी प्रायम मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा. चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा. ताका आमी एप्लाय करयत. तें ऑनलायनूच प्रोसेस जावन आसा. त्या ऑनलायन प्रोसेसांत आमकां बिल येवनात म्हणून तांतू ग्रीवियन्स गेल्यार तांतूय सोल्युशन जावन येता. पयशे येतात. आयले दाखलेय आसत. काही तशें काही पयशे येवना म्हणून हताश जायचे म्हणून गरजत ना. तांतू तुमकां ह्या सडन जावन हे विशय आयल्याक हांवें मोदें एक सांगलें खंयच्याय विशयांत हताश जायचे म्हणून गरज ना. तुमी आनी एक विशय सांगले एज्युकेशनांत जाय आसलें आमकां स्कॉलरशीप म्हणून स्कॉलरशीप मेळटा. ताका लोन्स काही मनीस स्कॉलरशीप पावना. आमकां लोन्स जायचे मायनॉरिटींतान एज्युकेशना खातीर लोन्सूय आसात व्हडले व्हडले. आमच्या पोस्ट ग्रॅज्युएट त्या सेगमेंटाक पुरा लोन्स दितात. तेंत आरिवूतान धरलें तशें पुरा ते प्रोग्राम्स आसात. मात सगळी ऑनलायनूच. ऑफलायन आतां आजकाल ऑफलायनाचे प्रोग्राम्स जाता इतले उणे जाल्यात. ऑनलायनूच ते एप्लाय करूं. आमी आज उलोवंक अशे विशय सबार आसात पूण अक्रेक एक सरकारी सवलत्यो घरा बागलाक म्हणटाना तुजी थोडी उतरां. फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां घरा बागलाक वय खंडीत जावन आमी तांचे निड्स काले आसा तांणी फर्स्ट ऑफ ऑल तांचे निड्स अंडरस्टँड करचे आनी तांकां ताचे भितर आतां सकडी गव्हर्नन्सांतान तांणी एप्रोच करयत त्या जनांनी तांचे निड्स प्रकार गव्हर्मेंटाचे अशे प्रकार तांणी ताचे भितर हें करयत फुलफील जावयत. मात तांकां फर्स्ट ऑफ ऑल करचे असले तांकां विचार जायचे खंयचे ताचे विचार म्हळ्यार तांचे इन्फॉर्मेशन तांकां गरज गोत्त आसची. इन्फॉर्मेशन तांकां खंयच्याय विशयांत गरज गोत्त नासता जाल्यार तांणी आमचे कडेन एप्रोच जावयत. आमी तांकां सजेशन दिता. आमी तांकां वाटो दाखयता कशें तांणी इन्फॉर्मेशन खाण घेयत. हर एका विशयांत गव्हर्मेंटाच्यो सवलत्यो मस्तू आसात, सबार आसात, वास्ट आसात. खंयचे गरज तांकां पडटात म्हणून तांणी तांकां समजाचें. ते जाल्यार मात्र तांकां त्या विशयांत ताचे डीप वचून तांचे सवलत्यो गव्हर्मेंटाच्यो सवलत्यो आमकां खाणगोवंक जातात. गव्हर्मेंटाची सरकाराची योजना सबार आसात. सरकाराचे सवलत्यो मस्त आसात. ते आमकां आपणावंक साध्य. तशेंच माहेत आसल्यार आमची कामां मस्त रितीन सुलाभ जातात आनी माहेत ही गरजेची प्रत्येक जावन सरकारा विशयांत या सरकारांतावन दिवच्या सौलभ्या विशयांत ती माहेत आमकां भोव गरजेचें अशें थोडेच संगती सुडाळेन विस्तार रितीन मनेस्त रोशन मास्करेनासन हांगासर आज विवर दिलो. तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं.